Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE, and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco, and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. ह्या ऑनलायन ओपीडी सिस्टमा विशीं जीएमसीचो मेडिकल सुप्रिटेंडंट दोतोर राजेश पाटील कितें सांगता तें आयकात. ऑनलायन सगल्यांक कॉमन न्हू तें, आमच्या असल्या जाणट्यांक नेणार कोण आहा तेंकां. सो तो मातसो प्रॉब्लेम जाता. हय. 10:30 पयलीं पावल्यार गावता. त्या 10:30 आतां तेणी सांगलां न्हू, ते मारला ते. हय, 10:30 पयलीं येवं जाय म्हणून ऑफलायन जालें. हय, पूण ते 10:30 कितें आहा, लायन आसता ती, ते 10:30 जाता तर बंद केल्या. लायनाक आसलेले भायर उरले जाल्यार गेले न्हू. ओके, काल सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकान एक सर्कुलर काडला की पयलीं जे टोकन सिस्टम आसली ती बंद करपाची आनी ऑनलायन स्टार्ट करपाची. आतां लोक थोडे कन्फ्यूज जाल्या. लोकांक मातशें एक्सप्लेनेशन जाय आसलें जीएमसी कडल्यान. हय, सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकान प्रत्येक पेशंटाक पयलीं टोकन काडचो पडटालो, पूण ही सिस्टम आतां डिसकंटिन्यू केल्ली आसा. सो हाजें कारण म्हळ्यार एक एक्स्ट्रा आनी एक एक्स्ट्रा लायन जी आसताली ती आनी टोकन काडटकच परत रेजिस्ट्रेशनाक वचचेंच पडटालें. हाका लागून ही टोकन सिस्टम ही आतां काडिल्ली आसा. आतां पेशंटांनी मेडिकल कॉलेजीन सुपर स्पेशलिटी ब्लॉकांनी येता त्या वेळार एक ऑनलायन रेजिस्ट्रेशन करूंक मेळटा आनी ऑफलायनूय करपाक मेळटा. सो तांचे आमी सेपरेट क्यू सिस्टम्स केल्ल्यो आसात. तातूंत ऑनलायन एक सिस्टम आसा, ऑफलायन एक सिस्टम आसा आनी पिपल वीथ डिजेबिलिटीज तांकां एक आमी सेपरेट क्यू केल्ली आसा. हांगा पेशंट आयलो की थंय रेजिस्ट्रेशन, मेन रेजिस्ट्रेशन कावंटराचेर वचप आनी मागीर रिस्पेक्टीव ओपीडीज, म्हणजे तांकां सुपर स्पेशलिटी प्लास्टीक सर्जरीन वचूं जाय, कार्डियोलॉजीन वचूं जाय, थंय तांणी वचपाचें. सो एकच कितें आसा की एक इंटरफेस आमी कमी केल्लो आसा. आमकां जनरल पब्लिकाक अशें सांगूंक सोदता की more and more people should register online and online appointment घेवपाचें आसता आजून. So this will be a great advantage to give good services also and plus लोकांचो वेळ तितलो खर्च जावचो. Bureau report, Prudent.